आमचो मोग आमचे गोय आनी गोंयचो बाजार. सो हांव कोंकणीन उलोवपाक जाय. सो आयज आमकां लाभिल्ले आसा आदित्य भित्रे जे आमकां आज लाभिल्ले आसात आमचे गेस्ट म्हणून. ते एक जावन आसा गृहिणी नंबर 1 जो सवाल चॅनलाचेर प्रोग्राम येता तुमी पयलोच आसतलो. तांचे होस्ट तसोच तो सम्राट क्लब नावेली हांचो अध्यक्ष म्हणून आसा. नेक्स्ट आमचे कडेन आसा मंगेश बोरकर जे गोमंतक ग्रुपाचो रिपोर्टर आसा. आनी तिसरे जयदीप सतरकर जे एक नॅचरोपॅथी म्हणून एक काम करता. सगळ्यांत पयलीं हांव तुमकां सगळ्यांक कॉंग्रेच्युलेट करता कारण एक बरो इनिशिएटीव. संजू जो आसा तो ताजे कडेन अशी खुबशी आयडियाज आसतात आनी आमी वांगडा कामूय केलां खूब वर्सां करताय अजून. तर ताजे खुबश्यो अश्यो बऱ्यो बऱ्यो आयडियाज आसतात. नव्यो नव्यो आयडिया तो घेवन येता आनी हो एक तितूंतलो एक बऱ्यांतलो बरो एक आयडिया बरो कॉन्सेप्ट हो तांणी आमच्या भयणां खातीर केला. तर ह्या वेळार हांव आमचे मित्र संजू आनी गोमंतक हांच्या दोगांक हांव कॉंग्रेच्युलेट करपाक सोदता कारण एक बरो प्लॅटफॉर्म तेणी तुमचे मुखार दवरलो तुमचे खातीर दवरलो ह्या खातीर. आनी अशेंच तुमी ही एक्टिविटीज करत रावचे आनी आमच्या महिलांक सपोर्ट करीत रावचे. आमी बी आमच्या माध्यमांतल्यान आमच्या प्रोग्रामांच्या माध्यमांतल्यान आमी अशेच वेगवेगळे कार्यक्रम करतात. आमच्या प्रोग्रामांतल्यान आमी महिलां खातीर वेगवेगळे प्रोग्राम्स करून तांकां सपोर्ट करतात. तुमी अशेच वेगवेगळे प्रोग्राम्स ऑर्गनायज करून तांकां सपोर्ट करीत रावचे. आनी म्हाका ह्या वेळार तुमी हांगासर आपयलो ताजे खातीर तुमकां सगळ्यांक जयदीप सरा कडेन मागता की ताणें तांची 2 उतरां सांगची. हांव जयदीप सातर्डेकर नॅचरोपॅथिस्ट जे नॅचरल वेन हेल्थ कशें मेंटेन करप हाजो हांव अभ्यासक आसा. सो हांगा जे संजू बाबान जे अरेंजमेंट केला हें खरें आवटसायड जे भायर जे कितें मेळटा तातूंत वेगवेगळे प्रकारचे कॅमिकल आसता किंवा जे प्रोडक्ट तयार करपा खातीर वेगवेगळे डिफरंट कॅमिकल्स वापरतात. सो हें तुमचें होममेड हावजमेड जें कितें आसा तें हेल्था खातीर एकदम बरें आसा. सो हें तुजो बरो कॉन्सेप्ट आसा आनी लोक तुका भरभरून प्रतिसाद दितले ह्या कामा खातीर हाजो म्हाका विश्वास आसा. आनी तुवें अशेंच चालू दवरचें आनी गोंयच्या लोकांक आमच्या कोण भयणी भाव जे कोण हे बिजनसान येवपाक सोदता ताजे खातीर तूं इतले कश्ट करून प्लॅटफॉर्म तयार करता ताजो तांकां भरपूर फायदो जातलो असो म्हाका विश्वास आसा आनी म्हज्या हांव आयज आमचो सुंदरसो गोंयचो बाजार असो हांगा एक्झिबिशन कंडक्ट जालो आनी ह्या एक्झिबिशनाक आमकां बरेचशे वेंडरान साथ दिली जशे की थोडीं झाडां घेवन झाडाचे स्टॉल ल्हान भुरग्यांचे कपडे केक्स लाडू जावं कॅन्डल ज्यो आमकां क्रिसमसाक ज्यो फुडें उपकारूं शकता जशेंच की थोड्यांचे हँडमेड एंड होममेड प्रोडक्ट्स चपल्यो नेवऱ्यो लाडू अशे खुबशे वेंडर्स हांगा आसा. असोच हो बाजार आमकां आमी दर म्हयन्याक दुसऱ्या शुक्राराक कंडक्ट करतली मारगांव रेजिडेन्सीच्या हॉलान. असोच आमकां जो वेंडराचो जो आयज साथ मेळ्ळो तसोच आमकां फुडेंय मेळचो आनी आमचो आयज प्रोग्राम खूब बरे जातले. समिता समीर कोलवाडकर हांव 9 शुगर 9 जॅगरी मिलेट्स लाडू करता. शुगर आनी जॅगरी यूज करता. फक्त डेट्स आनी प्युअर घी रागी डेट्स लाडू आसा. फॉक्सटेल डेट्स लाडू लिटल मिलेट्स सगळे मिलेट्साचेच करता. गरम मसाला एल्विरा रॉड्रिगेज आम्ही सगळे होममेड प्रोडक्ट्स करतो. क्रिसमस 2 एडिशनल स्वीट्स बॉल सान्नां पिनां बोलिना पिकल्स. हांव प्रोडक्टाचें नांव आसा कोकोनट कोल्ड प्रेस कोकोनट ऑयल आसा. हें कुकींग मसाज हेअर केअर सगळ्यांक हातूंत प्रिझर्वेटिव्ह कॅमिकल ना टोटली नॅचरल नाव लीना लोटकर. माझे नाव लीना लोटकर. हांव सगळे होममेड पिकल्स मागीर नेवऱ्यो शंकरपाळे हँडमेड एम्ब्रॉयडरी सगळें करता. आनी
माझी स्पेशालिटी पिकल, स्वीट पिकल. Variety of products here. So we have homemade cakes, we have banana, carrot, English cake, and mud cake, tarts, rolls, and a variety of products like that. आणि म्हाका खूब गिरायक कपडे. हॅलो, हांवें एक हॉबी बिजनेस स्टार्ट केल्लें. आतां म्हाका करंट दिता आनी घरा करून स्टार्ट केलें. आणि हातीन करतात जायचे म्हळ्यार ताका आमचे यूज केल्यार आमकां कांय नुकसान जायना. ते आमी घरान बरे भशेन सेंटेड आनी बरें म्हळ्यार कॅमिकल फ्री आसता आनी हेल्थाकूय बरें. And we come up with new ideas each time. And subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.